आमच्या वांगडा आसात दिवचलचे माननीय आमदार डॉक्टर चंद्रकांत शेटये. सर, तुमचे स्वागत. नमस्कार. लास्ट 4.5 वर्ष मनापासून म्हणजे एकदम प्रामाणिकपणे माझ्या मतदारसंघातल्या माझ्या प्रत्येक घरातले किती लोक प्रामाणिकपणे काम केलेले आसा. आता एक प्रोजेक्ट म्हणजे आमच्या मेणकुरे लाठंबारच्या 6 गावात 10 MLD वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट आसा. म्हणजे फुडले 25-30 वर्सां आमकां आनी उदकाचो कांयच येवचो ना. 30 ते 50 24 वरां उदक मेळटलें. हांव युथांचेर इतलें कितें उलयता कित्याक हे जे आमचे यूथ आसा हे आमच्या फुडल्या बिचोलीचे शिल्पकार आसा, गोंयचे शिल्प. सो वी नीड टू रियली कॉन्सन्ट्रेट दॅट. हांव म्हज्या मतदारसंघात म्हज्या लोकांक मनापासून काम केलां, म्हणजे असो फूल एनर्जीन आनी स्ट्रेटपणे काम केल्लें आसा, जीव दिलेलो आसा. दिवचलच्या राजकारणातल्या फाटल्या कांय वर्साचे जर प्रवास आमी पळयत राजकार्यकर्त्यांचे, जाल्यार तेतून एक दोळ्याच्या दोतोरा पासून आमदारकीचो प्रवास हो नक्कीच सांगचो पडटलो. समाजकार्या पासून सुरू केल्ले आनी राजकारणांत प्रवेश करून आपल्या पयल्याच इलेक्शनान लोकांचो विश्वास जिखलेली ही व्यक्ती. शिक्षा विजन सारक्या संस्थेंतसून जी समाजकार्य सुरू करून थेट विधानसभेच्या राजकारणापर्यंत गेल्ली ही व्यक्ती म्हणजेच दिवचलचे आमदार डॉक्टर चंद्रकांत शेटये. त्यांच्या ह्या आत्तापर्यंतच्या राजकारणात 5 वर्साच्या ह्या कार्यकाळात त्यांचो अनुभव पयलीं दोतोर म्हणून आणि मागीर आमदार म्हणून त्यांनी लोकांची केल्ली सेवा, त्यांचे फुडले आसलेले विजन, ह्या सगळ्या गजालींचेर चर्चा करपाक आमी आयज येयल्लेले आसा. नमस्कार आनी येवकार तुमकां प्रायम टीव्हीच्या ह्या खाशेल्या कार्यावळीन. आमच्या वांगडा आसात दिवचलचे माननीय आमदार डॉक्टर चंद्रकांत शेटये. सर, तुमचे स्वागत. नमस्कार. आणि सगळ्यात पयलीं तुमचो आयज वाडदीस आसा. तुमकां ह्या वाडदिसाची उर्मित परबीं 55वो वाडदीस. देव बरें करूं. तुमी खरें म्हणजे एक दोळ्याचे दोतोर, नेत्रतज्ञ आमी तुमकां म्हणटा. थंयसून आतां तुमी आमदार. तुमच्या आयुश्यांतली पयलीच निवडणूक, तुमी लोकांचो विश्वास संपादन करून तुमी आमदार जाले. हो 5 वर्सांचो कार्यकाळ हो कसो पळयता तुमी? सगळ्यात पयलीं हांव आमचे पुराय बिचोलच्या लोकांचे तशें बाकीच्या लोकांचे, गोंयच्या लोकांचे मनापासून धन्यवाद म्हणटा की तुमी म्हटलात तशें पयलेंच इलेक्शन हें जें हांव लायफान कॉन्टेस्ट केल्लें. न्हू खंयचे कॉलेजीन इलेक्शन ना, खंयच इलेक्शन इज द फर्स्ट इलेक्शन कॉन्टेस्ट केल्लें. बाकी पयलीं कडेन खूब कमिटीचेर आसलो, संस्थेचेर आसलो, बट इट वॉज अनइलेक्टेड म्हणजे अशें. आनी लोकांनी म्हाजेर विश्वास दवरलो आनी म्हाका निवडून हाडलो. हाच्या बद्दल हांव धन्यवाद म्हणटा. फाटलीं 4.5 वर्सां निवडून आयल्या बरोबर साहजिकच फर्स्ट टायम आमदार आसलो. सो त्यामुळे कितें आशिल्लें, खुबश्यो गोश्टी कळपाक टायम, म्हणजे सरकाराची सिस्टम कशे फायली क्लियर जातात, कामां कशीं करची, किंवा लोकांचे इश्यूज कशे हँडल करचे हे कळपाक हे. आनी हांव ठामपणी सांगता की पयले थोडे दीस हांव मिस्टेकय केले. हांव एग्री करता आनी अशें म्हणना की हांव आतां परफेक्ट जालो. म्हाका अजुनूय खूब शिकचें आसा. बट डेफिनेटली 4.5 वर्साच्या काळान डे वनाच्यान आनी आतां काम करपाची स्टायल बदलल्या, लोकांक हँडल करपाची स्टायल बदलल्या आनी डेली कितें ना कितें तरी शिकून गेला. सो हांव मिस्टेक केलेच आसतलें आनी त्या मिस्टेकी बद्दल सुरू करतानाच सांगता लोकांनी म्हाका माफ करचो. हांव शिकतालो, हे मिस्टेकी जाणून बुजून नसले. आय वॉज जस्ट ट्रायंग टू अंडरस्टँड. शिकतालो आनी काम करपाकूच जाय. आतां कशें आसता, मिस्टेकी करतालो म्हणून काम ना करून हे जावचें ना, पण शिकलो आनी एडमीट केले मिस्टेकी. आनी खुबशे विशय आसले. आतां हेजो मतदारसंघ म्हणजे प्रामाणीक विशय आसता ते मूलभूत सुविधा, लायट, रस्ते, उदक, हे विशय असले, हे उदक हाताळलेले आसा. सो त्यामुळे इट वॉज अ गुड एक्सपिरियन्स. आनी जे कितें केलां लास्ट 4.5 वर्सांत मनापासून म्हणजे एकदम प्रामाणिकपणे म्हज्या मतदारसंघातल्या म्हज्या प्रत्येक घरातले कितेंय लोक येयलो प्रामाणिकपणे काम केल्लें आसा. खंयचेंच काम अशें करूंक ना की जस्ट वयल्यावर करपाक जाय, ताका खूश करपाक जाय, किंवा बाबा तो पॉलिटिकल एक पेपरार फोटो येवंक जाय, किंवा सोशल मिडियाचेर एक क्लिक दिसूं जाय म्हणून अशें ही भावना केन्नाच दवरूंक ना. भावना एकच, जेन्यून काम करपाचें ह्या मनशाचें.
बरोबर. इतली वर्सां तुम्ही तुमचे विजन हॉस्पिटल आसात आणि तुम्ही लोकांक एक विजन दिता. तुम्ही नेत्रतज्ञ, एक दोतोर म्हणून कितलीशींच वर्सां तुम्ही लोकांची आणि तुमच्या कडेन येणाऱ्या रुग्णांची सेवा केल्लेली आसा. एक दोतोर हो ही जबाबदारी आणि एक आमदार, एक राजकारणातलो नेतो, राजकार्यकर्तो म्हणून ही जी जबाबदारी आसा, ह्या दोनूच जबाबदारी कडेन तुमी कशें पळयता? हांव केन्ना केन्ना हेचेर विचार करता आनी तुमकां खरें सांगपाचें, कदाचित दोतोरकी ह्या स्टेजीर आयज म्हाका इजी आसा, पण आय वॉज जस्ट थिंकींग 2008 नोव्हेंबर 2002च्यान सुरू केला तेन्नाचो हांव स्ट्रगल पळयल्लो. प्रॅक्टीस हे सुरू करपाक तो स्ट्रगल आनी होप ह्या 4.5 वर्साचो स्ट्रगल इक्वल आसा. स्टायल डिफरंट आसा, पण खुबश्या लोकांनी म्हाका तेन्ना स्ट्रगल करतना पळोवंक ना. खुबश्या लोकांक खबर नासतलें की म्हजे पयलींचे क्लिनीक आसले ते रेंटेड, एक 50 स्क्वेअर मिटरान रेंटेड जागा आसली, ते बी ग्रावंड फ्लोरार न्ही, कित्याक परवडनासली, फर्स्ट फ्लोरार आशिल्ले. मागीर त्याच्या नंतर मगे बारीकशें दोळ्याचें हॉस्पिटल. ही गोष्ट खुबश्या लोकांक खबर ना. ते दोळ्याचें हॉस्पिटल खबर आसली, पण पयलीं 2002चे क्लिनीक थोड्यांक आसतली ना, अशें ना. इट इज नॉट वे बॅक. 2002 ते 6 बी क्लिनीक खबर नासतली. सो तो स्ट्रगल आनी आतांचो स्ट्रगल ऑलमोस्ट सेम आसलो. सो तेन्नाय हळूहळू शिकून गेले आनी हें जालें. आतां दोतोरकी म्हाका खूब इजी जाल्ली. आय वॉज वर्किंग एट द स्पायनल लेवल म्हणटा, सगळे बसलेले, हातीर बसलेले, बेस्ट ऑफ इक्विपमेंट. म्हणजे प्रॅक्टिसींग कशें आसता, स्टार्टींग व्हडले व्हडले इक्विपमेंट हाडून परवडना म्हणजे पयशे जाय. बेस्ट म्हाका आतां कशें बाजारांत म्हणटा ती बेस्ट मशीन हांव, म्हाका दिसली ही बरी मशीन आसा, हाडटा हांव. कित्याक म्हाका आवडटा, कित्याक हांव स्वता दोतोर, आय विल बी युजींग. म्हजो सदांच तो कॉन्सेप्ट आसतालो, हांव जर खंयची एक बरी मशीन यूज करता आनी म्हाका हाडून जर तिचो फायदो जाता म्हज्या भशेन जाल्यार हाडपाचें. सो स्ट्रगल तसोच आशिल्लो. तुम्ही स्ट्रगला बद्दल उलयले की सदींच आमी पळयता की जेन्ना एक फेमस व्यक्ती किंवा आमी सेलिब्रिटी म्हणया किंवा एक आमदार म्हणया, मंत्री म्हणया, आमी यांची आत्ताची पोजिशन पळयता, त्यांची बॅक हिस्ट्री आमी पळयना. तुम्ही तुमचो स्ट्रगल सांगलो आणि दिवचलच्या जनतेक तुमचो स्ट्रगल सगळ्यांक खबरूच आसा. एक आमदार तुम्ही जाले, 5 वर्सां तुम्ही आमदारकी केली. जशी तुम्ही सुरवातीक सांगले की पयल्या कांय म्हयन्यामध्ये तुम्ही आडखळे, तुम्ही चुका केल्यो, पूण दोतोर म्हणून जेन्ना तुम्ही वावुरता हॉस्पिटलांत किंवा तुमच्या पेशंटा मदीं, तांकां तुमकां खबर आसता, तुमी तेजें शिक्षण घेतल्या, दोतोर कितें, तुमचे ऑपरेशन्स आसतले, कितें आसतलें, बरोबर. पूण राजकारणाचें बाळकडू जें म्हणटा आमी, म्हणजे राजकारण म्हणजेच समाजकारण, हें कशें करप. आनी पयल्याच निवडणुकीन निवडून येयल्या उपरांत जेन्ना विधानसभेन पावल दवरता तुमी आनी हे गजाली शिकच्यो पडटा, तुमकां हे शिकतना खंय अडचण येयली किंवा तुमी कितक्या टायमा मदीं तुमचें हें पिकअप जालें? तुमी मुहूर्त्यान म्हाका राजकारणी, म्हाका दिसता समाजकारणी म्हटल्यार बरो. समाजकारणाची आवड तशी भुरगेपणा पासून आसली. रायट अप टू म्हाका खबर आसा जेन्नाच्यान हांव दोतोर जालो 96 तेन्ना ह्या सगळ्या वाठारांतले तेन्ना दोतोर कमी. आमी जेन्ना जॉयन जाल्ले, आज काल 250 MBBS सीट जाल्यात सरकारान. हांव जॉयन जालो तेन्ना 70 सीट आशिल्ले MBBS आनी जनरलाक 40 सीट आसले. त्यामुळे गांवांतले डॉक्टर खूब कमी आनी म्हजे सायटीक म्हज्या गांवांतलो हांव पयलो दोतोर. म्हज्या त्या सायटींतल्या सगळ्या गांवांतलो हांव पयलो तेन्ना दोतोर. आतां खूब जाले दोतोर, म्हज्याय गांवांत जाले, बाकीच्याय गांवांनी जाले. त्यामुळे ह्या वाठारांतले सगळे लोक GMCन येताले आनी ते म्हाका दोतोर म्हणून सोदीत अशें येतले, कित्याक लोकांक दिसता व्हडल्या हॉस्पिटलान गेलो, आमचो कोणी आसलो, खंयच्या कन्सल्टंटा कडेन उलयलो. सो त्यामुळे ही समाजकारण करपाची भावना आसली एक. दुसरी, हांव शिकपाक भायर गेल्लो आनी 2002 हांव तेन्ना फेलोशीप केल्ली. आज सुपर स्पेशालिटी हो कॉन्सेप्ट कॉमन. तेन्ना कितें आसलें म्हज्या टायमाक, MS जालो, मास्टर सर्जरी जालो, म्हणजे खूब शिकलो आनी ओके गूड जॉब गावतलो, इजिली आमकां दोतोरांक जॉब गावतलो, अशें इंटरव्यू इतले अशें व्हडले नासले आनी ओके बरी चलताली प्रॅक्टीस. बट तेन्ना हांव फेलोशीप केल्ली आनी तेन्नाय म्हाका ज्या इन्स्टिट्युशनार फेलोशीप केल्ली, मदुराय अरविंदाय हॉस्पिटलान, आय हॅड एक्चुली ट्रेनींग बरें सगळ्यान एशियेंतल्या टॉप इन्स्टिट्युशनान घेतलेली. अरविंदाय हॉस्पिटल मदुराय, ऑनलायन घातल्यार कळटलें, अजुनूय ते नंबर 1 आसा टॉप. बाकीच्या इन्स्टिट्युटान म्हाका बरे ऑफर्स आसले, पण हांव ते सगळे सोडले. हांव कितें म्हटलें, हांव म्हज्या गोव्या परत वयतलो. आज फेलोशीप जाल्यार दुसऱ्या दिसा हांव गोव्यान पावलो. म्हणजे कितें, तो प्रेम आशिल्लो गोंया खातीर. फक्त तेन्ना परिस्थिती नसली तो एक्सप्रेस करपाचो. तेन्ना तितलें नासलें की बाबा चल येवन कितें फुडें तरी करतलो म्हणून, पण ती मनांतल्यान आवड आसली. सो त्यामुळे मागीर म्हजो धाकटो भाव जेन्ना 2012
पंच जालो, मागीर 15 झेडपी जालो, 20 आमी दुसरो झेडपी दवरलो. सो ह्या टायमार जरी हांव एक्टिवली नसलो, हांव आशिल्लो बरोबर, हांव लोकां बरोबर टचान आशिल्लो. समाजकार्य म्हज्या परी म्हणजे सांगपाचो म्हणजे आमचो तो कॅम्प म्हणा किंवा आमचो तो फ्लॅगशीप प्रोग्राम भुरग्यांचो फेलिसिटेशन म्हणा, सत्कार करपाचो भुरग्यांक, मेरिटोरियस स्टुडंट, हो 2014 पासून सुरू जाल्लो. किंवा कोणाक हेल्प करा, ती डॉक्टर की हितून म्हणजे मेडिकल हातून हेल्प करा किंवा आनी कशी हेल्प करा, हें सगळें चालू आसलें. तुमी जर म्हाका पळयल्यात, म्हाका केन्ना गाजावाजो करपाचो किंवा म्हाका बेश्टीत आवाज हें करपाचो किंवा बेश्टीत एक स्टायल करून सांगची किंवा उलोवपाक जाय म्हणून कितेंय उलोवपाचें अशें ना. हांव उलयलें जाल्यार सारकोच उलयतलो. चड करून हांव अवॉयड करता. आय बिलीव इन टॉक म्हणजे कमी उलोवप आनी जास्त काम करप, हाचेर बिलीव करीत आसता म्हजो उलयचें. तुमचे हे 5 वर्षाच्या कार्यकाळात तुम्ही खूपशी विकास कामां दिवचलेंत केली. फुटसालचो ग्राउंड आसतलो किंवा रोटरी गार्डन आसतलें. हय, रोटरी गार्डन आसतलें. अशा प्रकारचे वेगवेगळे प्रकल्प तुम्ही साकारले. ह्या 5 वर्षाच्या काळातलो असो एक प्रकल्प जो तुमच्या काळजाचो लागीं आसा आनी ताका तुमी मानता की बाबा हो प्रोजेक्ट म्हाज्या कार्यकाळान द बेस्ट प्रोजेक्ट खंयचो आहा? तुमकां सांगांक तशें पळयशीत जाल्यार हांव प्रत्येक फायल घेवन ताचो पाठ पुरावठो केला. म्हणजे म्हाका दिसता केन्ना केन्ना गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री सुद्दां सांगतले हो आपणाक कितलो वागायता म्हणून, किंवा ते ऑफिसर सांगतले, मिनिस्टर, प्रत्येक गोष्टीचो. सो त्यामुळे हांव तुमकां सांगता प्रत्येक धाकट्यातलो धाकटो प्रोजेक्ट म्हणजे एक मसुंडीक वचपाक रस्तो किंवा एका अडवलपाच्या गांवांची आमची मसुंडी पळय चकाचक जाली, किंवा आनी खंयच्या गांवांत आमी केल्या, मेणकुऱ्या केल्या, लाट्टंबारसी, किंवा व्हडल्यांतलो व्हडलो प्रोजेक्ट जो आमचो 10 MLD वॉटर प्लांट जाचेर आज सरकार 60 कोटी मोडटा. आनी हे प्रोजेक्ट हांव बेश्टे कागदी सांगना, हे फक्त संकल्पना न्हू, विचार केले, ते हाका तडीकय लायले, ते प्रोजेक्ट सुरू जाले आनी आयज आतां थोडे सोंपपाक पावले. आतां एक प्रोजेक्ट म्हणजे आमच्या मेणकुरे लाट्टंबारचे 6 गांवांत 10 MLD वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट आसा. पयलीं जर पळयशात आमच्या बिचोलेन आमकां सगळे पडोशाचे प्लांट गावता, सिटी जावं गांवां. एक उदकाचो ड्रॉप दवरुपाक एक टाकी नासली. आयज बिचोले थंय टाके जाले, एक हावजींग बोर्डान टाकी जाली, चडशी कनेक्शन जाली, थोडी कितें उरल्या टॅक्निकल इशू खातीर. दुसरी नागझरी तयार आसा आनी तिसरेचे फावंडेशन स्टोन घालपाचे आसा लांबगांवचे. सबंद बिचोले सिटीची पायपलायन बदलली. गांवांत आमच्या जे उदक आसलें तें पडोशाचें, पूण आमच्याच गांवांतलें उदक म्हणजे साळांतलें उदक आमी पंप करता, आमठाण येता. आमठाणचें उदक आमच्या सगळ्या अस्नोडा प्लांटाक वचून नॉर्थ गोवा वता, पूण आमकां उदक नासलें. थंय आज 20 MLD रॉ वॉटर प्लांट घातला. म्हणजे 5 MLD लाट्टंबारसे इंडस्ट्रीयल गेला, 5 MLD एग्रीकल्चर आनी 10 MLD खावपा. म्हणजे 10 MLD उदक 3 गांवां म्हणजे फुडले 25-30 वर्सां आमकां आनी उदकाचो कांयच येवचो ना. 30 ते 50 24 वरां उदक मेळटलें. आनी हे बेश्टी संकल्पना ना. तर आयज थंय टाकये मेणकुऱ्या व्हडली बांदपण जाली, जाता काम, साळान काम बांदूं जाता. आमच्या हितून एक आसा पुनर्वसन आनी एक उस्पा, आनी हाका सगळ्याक कनेक्टिंग म्हणून ते रस्ते खतलेले आसा. म्हणजे हे घातले संकल्पना. तर म्हाका खबर आसा न्हू हे फायली कशे डिले जातात ते. खूब फावटी पयलीं टॅक्निकल सँक्शनाक क्वेरीज आसता, मागीर एडमिनिस्ट्रेटीव एप्रोच, सगळ्यान कटकटी फायनान्शियल. बरें केन्ना केन्ना टेंडरींग कोण तरी एप्लाय करना, एप्लाय केलना जाल्यार ते कॉन्ट्रॅक्ट घेना, आनी कॉन्ट्रॅक्ट घडतूसून तो कॉन्ट्रॅक्टर केन्ना कामूय करिना. पण हे खंयचेय बार्गेनींग जर तुमी पळयशात, हाका टार्गेट कोण जाता, तो आमदार जाता, ते सरकार जाता, तो गोंय राज्याचो मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत जाता. बरोबर. केन्ना केन्ना कॉन्ट्रॅक्टर काम करता, तूं करतलो कितें कॉन्ट्रॅक्टर काम करना, तो आफयता ताका, नोटीसीस काडटा. तोय म्हणून कितें नवो नासता, तोय शाणो आसता, तो कितें तरी करता. टर्मिनेट केलो जाल्यार ताका परत बसोवपाक, आतां आमचें एक फायर स्टेशन आसत, आज 3रो कॉन्ट्रॅक्टर, ताका बसोवपाक परत 7-8 महिने लागतात. तुम्ही बरो विशय काडलो फायर स्टेशनाचो. म्हणजे तुम्ही आत्ता पर्यंत आमी उलयले की तुम्ही ह्या 5 वर्षांत केल्ले प्रोजेक्ट तुमचे. तुम्ही आमदार जावचे पयलीं कांय प्रोजेक्ट हांगासर पेंडींग आसा. बरोबर. म्हणजे अगदीच सांगपाचें म्हटल्यार दिवचलचो बस स्टँड, आत्ता तुमी उल्लेख केलो तो फायर स्टेशन. दिवचलचो बस स्टँड जो आसा न्ही, हो प्रोजेक्ट सुरूच जावंक नासलो. तुमकां जर याद आसा जाल्यार हांव 10 मार्चाक आमदार जाला. बरोबर. हांव त्याच वर्सा मे म्हयन्याक तो डिमॉलिश केला आनी आमी पावसाक सुरू केला. तेन्ना जर पयले 6-7 म्हयने आमकां कामूच करूंक मेळना. ती इतली लो लायन आसा, 2-4 पंप लायले ते उदक येत रावल्लें तुमकां. त्यामुळे खूब स्लो जाले.
ते जे दुकानदार भितर असले तांकां शिफ्ट्स 9 दुकान तांकां शिफ्ट सुद्दां जी भायर येतून टेम्पररी स्ट्रक्चरान केले ते म्हज्याच कार्यकळा फावंडेशन कदाचित पयलीं जाल्लें प्लानूय पयलीं जाल्ले कळ्ळें न्ही तुका सो त्यामुळे म्हणजे कितें पळय म्हाका कोणी तेचेर क्रिटिसिजम केलें काय वायट दिसना कांयच वायट दिसना कित्याक वायट दिसना हांव जाणा म्हजें मन जाणा आनी म्हजी बिचोलची जनता जाणा दोतोर कसो काम करता खूब टॅक्निकल प्रॉब्लम ते कितें हांव टेंडर दिवन तेचो हांव पेमेंट करून हांव करना ते बरोबर सरकार करता दॅर इज अ प्रोसिजर फाल्यां म्हाका दिसलो हो कॉन्ट्रॅक्टर काय चल रे दुसऱ्याक घाल म्हाका सांगता तुमी फायराचो विशय काडला हा आमदार राव जाल्यार तांकां फायराचें बंद परत फायल सुरू काडली मागीर देर आर आनी कशें आसता फाल्यां एक कॉन्ट्रॅक्टर नवो बसोंक म्हणून फाल्यां बसोंक शकना कित्याक ही जी कामां करता ती GSIDC करता तांचो बोर्ड आसता त्या बोर्डान एप्रूव करूं जाय परत टेंडर काडूं जाय आनी नवें काम घेवपाक कोणी तयार आसता जुनें काम घेवपाक तयार नासता तो घेतलो जाल्यार ताका खबरय नासता कशें आसता तें पण इतलेंच सांगता ह्या प्रत्येक गोश्टी फाटल्यान रावन ती कामां सुरू आसा आनी कशी बरी क्वॉलिटी दवरून कशी करून घेवपाची हें आसता फाल्यां कॉन्ट्रॅक्टरय तो आसता ताका परत त्या कन्सल्टनाचो हें जाय जोड जाय फाल्यां कशें आसता प्रत्येक गोश्ट चॅक करता ते कन्सल्टन हॅज टू एप्रूव जाल्यार ती जातली बरोबर GSIDC जायना ते कशें बारीक बारीक कॉन्क्रिटींग तो ब्लॉक वचून फार्मागुडी वचूं जाय चॅक करून तो व्हेरीफाय करूंक आसा मागीर तो फुडें काम करूंक सांगता अशें प्रत्येक पेंटींग अशें प्रत्येक गोश्टीक आसतात तुमकां कळ्ळें न्ही तुम्ही आम्ही हे उलयले की पेंडींग प्रोजेक्ट्स तुम्ही सांगले आता जे चालू आसात त्यांचे फॉलोअप्स तुम्ही घेतात नवीन काही प्रोजेक्ट्स केले पूण ही गजाल सगळ्या जनतेकूय खबर आसा दिवचलच्या लोकांक खबर आसा की तुम्ही जरी आता 5 वर्सां आमदार जाले तरी तुमचो एक शेड्यूल आसा तुम्ही सकाळी वयता हॉस्पिटलान सर्जरीज करता आनी त्याच्या उपरांत तुम्ही जनतेच्या मदीं येता हो सगळो जो हांव म्हणटा की एक प्रकारचो तुमचो संवसार आसा हो संवसाराक ताळमेळ घालप जरी तुमकां आवड आसली जरी तुमी दोतोर आहा स्वता तरी हेल्थ जी आसा खंयच्या म्हणजे तुमी एक लास्टाक मनीस आमी सगळेच मनीस प्रत्येकाची हेल्थ आसता हो हेल्थाचो बॅलन्स सांबाळून तुमी दीसभर फ्रेश आत्तां सुद्दां तुमी आयज तुमचो दीस जनता दरबाराचो तो करून तुमी आमी आत्तां इंटरव्यू करता इतले फ्रेश रावप हे कशें तुमी साध्य करता हेल्था कडेन तुमी कशें पळयता तुमच्या स्वताच्या एक आसा हांव एक्चुली एका टायमाक म्हणजे म्हजी प्रॅक्टीस अजुनूय आसा बरी प्रॅक्टीस देवा कृपेन नंबर 1 प्रॅक्टीस आसा पण हांव पर्सनली आतां जर पळयशात जाल्यार प्रॅक्टीस खूब कमी हांव फक्त ऑपरेशनाक वयता बरोबर आनी 2 दीस OPD वता आनी ते बी कित्याक वता प्रामुख्याने सांगूंक जाय 2 दीस OPD तर म्हज्या बिचोलचे लोक आयले आनी हांव जर तांकां दिसोंक ना तांकां मातसो अडखळ कसो आसता जेन्ना हांव OPD आसा तांकां कम्फर्टेबल आसता आमचो दोतोर आसा सरळ येतात कॅबिनात म्हाका म्हणजे म्हाका केन्ना केन्ना दिसता म्हज्या कडेन इतली बरी कला आसून आमच्या लोकांक दोळ्याचे जर म्हज्या हॉस्पिटलान आयले आनी ताका दुसऱ्यांनी पळयलें जाल्यार तें म्हाकाच दुखता म्हणून हांव OPD करता नाजाल्यार आत्तां OPD करपाक बाय गॉड ग्रेस इकोसिस्टम हॉस्पिटलान इतली बरी आसा इतले म्हजे कन्सल्टंट बरे आसा ते हँडल करता ओटीन हांव एक 4-5 दीस मंडे टू फ्रायडेच करता ऑपरेटर कित्याक म्हज्या लोकांक म्हाका ऑपरेट करूंक आवडटा हांव जाणा की आय कॅन डू द बेस्ट जॉब सो जे केसीस हे आसा कॉम्प्लिकेटेड केसीस आसात किंवा वन नायट केसीस आसात कळ्ळें न्ही किंवा ज्या लोकांक दिसता की दोतोरान आमकां ऑपरेट करूंक जाय तांकां म्हाका करीन सारकें दिसता आनी आज ऑपरेशन करप म्हणजे म्हाका इतलो बरें दिसता आय एम एट सो पीस सो रिलॅक्स आय एन्जॉय म्हणजे 10-12 ऑपरेशनां हांव अशीच करता सकाळची आतां खूब आसले जाल्यार बाकीचे डॉक्टर ते आपआपली करतात सो म्हजी जी 10-15 आसा जे म्हाका लोक येतात ते म्हाका करपाक आवडटा आनी हांव तांकां तशें अपॉयंटमेंट दिता येस आय डू एग्री हेल्थाक म्हज्या हें जाता म्हणजे त्रास त्या खातीर हांव एक कितें करता हांव सहसा जेवण भायर जेवना इट इज माय घरा कडल्यान आसता दनपारचें म्हाका घरा कडल्यान येता म्हणजे म्हजें जें एन्सेस्ट्रल हावज आसा मेणकुरे म्हजी भावच ती म्हाका न चुकता दनपारचें जेवण धाडटा सांजचें जेवण म्हजी मिसेस ती म्हाका सदांच म्हणटा तूं रातच्या 11 घरा येयलें येता पण म्हाका म्हजो 7-8 हांगा म्हजो डबो येता हांगा मुळगांव सो हांव खंय फिरलो जाल्यार हांगा येतलो 8:30 जेवतलो आनी मागीर आपली कामां करपाची सो आय कीप गूड फूड रोज सकाळी न चुकता हांव 6:30 उठ्ठा 45 मिनीट एक्सरसायज इज अ मस्ट करताच 6:30 ते 7:30 किंवा 6:45 ते 7:15 पर्यंत एक्सरसायज करप आसता आणि त्यामुळे ह्या गोष्टींनी विच कीप्स मी क्वायट फिट आणि दुसरी सांगांक अ सॉलिड म्हणजे
म्हाका लोकांनी हो एक चान्स दिला बरो, दोतोरकीचो आसूं किंवा ही आमदारकी. हांव समाज सेवाच म्हणटा, हांव आमदारकी म्हणना. म्हाका केन्ना आमदार अशें दिसूंकूच ना. न म्हाज्या भोंवण्यान कोणीय सांगतलो फिरतना भोंवण्यान वागण्यान ही समाज सेवा आनी दोतोरकी करपाक एक चान्स दिला. आय शूड मेक द बेस्ट ऑफ इट. इतलें जाणा हांव. आनी त्या हेतून हांव फ्रेश रावन गाडी चलय. केन्नाच वाज असो दिसना म्हाका. तुम्ही एक बरी गजाल सांगली की तुम्ही खंयूय असले की घरा कडसून तुमकां जेवण येता आनी डबो येता. राजकारण म्हणा किंवा आमी समाजकारण म्हणा, तुमी म्हटलें की तुमकां समाजकारण म्हटल्यार चड आवडटा. तुमी आमदार आसात. एक खंयच्याय आमदार मंत्री हांकां पर्सनल लायफ केन्ना नासता, कारण ते सदींच लोकां मदीं आसता आनी तेंचे जे कितें दिसांतले तेंच्या लायफान घडपी जी कितें घटना आसता ते सगळ्या लोकांक खबर आसता आनी जाणून घेवपाची उमेद आसता. ह्या 5 वर्सांत दोतोर आसतना तुमच्या घरान म्हाका दिसता मोस्ट ऑफ द दोतोरूच आसा सगळे. सो 10 जाण आसात, 9 जाण आसात. हांवूय आतां जॉइन जातलो. सो येदी व्हडली दोतोरांची फॅमिली आसा म्हणून दोतोराचो शेड्यूल सगळ्यांक खबर आसा. पूण आमदार म्हणून जो एक शेड्यूल आसता किंवा एक नेता, राजकीय व्हडलो नेता म्हणून एक जो शेड्यूल आसता हो खूब डिफरंट आसता. हेका फॅमिली सपोर्टाची गरज आसा, जी आतां दिसली, जी तुमी सांगली की तुमकां डबे म्हणजे जेवणाचो डबो घरा कडसून येता. पूण ह्या सगळ्या हितून गजालीन फॅमिलीक टायम दिवप, फॅमिलीक घेवन खंय तरी ट्रिपेर वचप किंवा घरान कोणूय आसतले, आई बाबा आसतले किंवा जे भुरगीं आसतलीं तांकां टायम दिवप हे गरजेचें आसता. कारण एक पर्सनल लायफूय ती आसता. सो ही पर्सनल लायफ तुमी कशी मॅनेज करता ह्या राजकारणाच्या बोवाळान? तुमी जशें म्हटलें, पयलीं खरोखरच खूब टायम गावतालो फॅमिलीवर. म्हणजे पयलीं शेड्यूल कसो आसलो, डॉक्टर म्हणजे घडयाळार वचप, म्हणजे 9 पर्यंत घरा येवप म्हणजे येवप आनी 9 जातसून मागीर इट इज ऑल फॅमिली टायम. सकाळीं परत ओपीडीन वचप, दनपारां लंच टायम भुरग्यां बरोबर, मागीर इयर्ली म्हणटात तशें कॉन्फरन्साक वचप, ट्रिपाक, तेन्ना फॅमिली घेवन वचप, फॉरेन ट्रिपे डॉक्टर आसता. आतां ना, पण एक आसा, अजुनूय आमी इयर्ली वर्साक 1-2दा हांव, मिसेस, भुरगीं आमी ट्रिपाक वतात. कळ्ळें न्ही. आई बाबा काय आतां ना. आई आसतना म्हणजे आई बरोबर खूब टायम वतालो. म्हणजे शी पास्ट अवे इन 2011. कळ्ळें न्ही. जेन्ना हांव जस्ट हॉस्पिटल सुरू केलें तेन्ना. बाबा तर पयलीं 2003 पास्ट अवे. सो जाता तो टायम जेन्ना आमी घरा आसता, एकूच बरें आसा, म्हाका दिसता हांव आमदार आसून म्हजें घर खुबश्या म्हाज्या वोटरांक खबरच ना. एकूच पॉझिटिव्ह म्हणजे हांव घरा नासतातूच. म्हणजे सकाळीं उठलो की हांव इतलो धांवपळी नासता की केन्ना एकदां हॉस्पिटलान वता तो आसता तुका. सो इट इज आयदर हॉस्पिटल लोक येतात किंवा हांगा बिचोले येतात, मतदारसंघात लोक येतात. सो त्यामुळे सांजचो घरा केलो म्हणजे जो थोडोच टायम मेळटा तातूंत हांव सारको भुरग्यां बरोबर मिक्स आसता. तितून आनी मागीर दुसरें ना. हांव तुमकां तेंच सांगलें, म्हजें तशें सोशल आवट गोईंग जर अशें गोंयांत जर तुमी पळयशी जाल्यार व्हडलें तुमकां खंय दिसचें ना. विचारपाचो आनी एक कारण हेच्या कारण की फाटीं डॉक्टर्स डे दिसा एक रील आमी पळयल्लें. बरोबर. की तुमच्या मिसेसीन तुमकां ज्या पद्दतीन ग्रेट केलें एज अ डॉक्टर. ऑफकोर्स ती सुद्दां डॉक्टरूच आसा, पूण ताणी ज्या पद्दतीन हो तुमचो जो बॉन्ड आसा, फॅमिली बॉन्ड, हो दिसून येयलो म्हणून हो प्रश्न विचारलो. आनी दुसरें कारण म्हटल्यार खुबशे राजकीय नेते आसतात जेणे आमी पळयता की गव्हर्मेंट ट्रिपीचेर वयतात फॅमिलीक घेवन. अशेंय आमी केन्ना तुमचें पळोवंक ना. ही हांव म्हजी गव्हर्मेंट ट्रिप्स आसा. हांव एका महामंडळाचो चॅरमॅन आसा. वर्साक आमकां 4 ट्रिपी फ्री आसतात. म्हणजे टू एंड फ्रो इंडिया, म्हणजे हे ऑफिशियल वर्क. म्हाका दिसता तें सुद्दां हांव व्हडलें वापरूंक ना. म्हणजे गरज आसा तेन्ना वापरलें. गेला दिल्ली गेला, हें केलां, कामा खातीर गेला, हें सगळें केलां. पण येस, म्हजी मिसेस डॉक्टर भाग्यश्री आनी म्हजी पुराय फॅमिली, म्हणजे भाव आनी तांचे मिसेस आनी भुरगीं, म्हणजे 6 भाव, तांची 2 भुरगीं, 6 जुने 12, आनी आतां ती थोडी लग्नाय जाल्यात तांकां. आतां म्हणजे नात्रां आसात, म्हणजे म्हज्या भावाचें नात्रां आसात. तशी बरी मोठी फॅमिली, बरीच मोठी फॅमिली, इन्क्लुडींग म्हजी एक भयण आनी ताचे भुरगे सारके सपोर्टिव्ह. म्हणजे घरान म्हाका केन्नाच म्हणजे कांयच अशें कमी करून, हांव फक्त म्हणपाचें म्हाका हें आज केल्लें जाय जाल्यार एवरीथींग एट टेबल. एक तर बायल करता, नाजाल्यार भाव करता, नाजाल्यार तूं हाडली न्ही ती म्हजी भावाची जेवण. म्हणजे सगळीं, म्हणजे आय हॅव बीन लकी की म्हाका इतली बरी फॅमिली मेळ्ळी आनी इतले म्हाका बरे बिचोलचे लोक मेळ्ळे. म्हाका तरी दिसना म्हाका केन्नाच पर्सनल कोणी अशें कमी हें केलें अशें दिसना. खरोच लक्की आसा. आनी तुमी म्हाका विचारलें तुका खंयच्यान एनर्जी गावता. ह्या सगळे सरावंडींग म्हाका ही
उत्सुकता दिसता, एनर्जी दिता. येस, दिवसाचे जनता तुमचेर मोग करताच त्याबद्दल प्रश्नच ना. पूण एक आमदार म्हटलो का राजकारण येयलें. बरोबर. राजकारण येयलें म्हटल्यार विरोधी पक्ष आसतले किंवा विरोधक आसतले. विचाराचे नासतलेच न्ही. तर ही विरोधक जेन्ना टिका करतात म्हणजे आत्ता फुडें इलेक्शन येवपाचें जालें तर ही विरोधक जी टिका करतात ह्या टिकेक तुमी कशें उत्तर दिता? कारण तुमचो स्वभाव जो आमी पळयला की निर्भीडपणे उत्तर दिवप जे आसा ते आसा रॉ आमी म्हणटा. बरोबर. सो हो रॉ तुमची इमेज जी आसा ही तुमकां केन्ना कधी अडचणी हाडप अशें तुमकां दिसना? पण एक सांगू, म्हाका म्हज्या बिचोलच्या लोकांक, हांव तुमकां आतां फॅमिली बरोबर उलयतना सांगलें कितले बरें, म्हाका बिचोलचे लोक प्रत्येक जाण म्हजी फॅमिली दिसता. हांव रॉ कित्याक उलयतां? लोकां खातीर उलयतां, म्हज्या कॉन्शियसा खातीर प्रामाणीक. कित्याक हांव लोकांक कॅटां मारूं नाल्यार गोल गोल फिरोवन नाल्यार बेश्टें मिडियाचें एट्रॅक्शन म्हज्या कडेन हाडपा नाल्यार बेश्टें भूल भुलैया करून मतां कित्याक घेवची? वाय नॉट? रॉ खरें आसा तेंकां. कित्याक बिचोलच्या लोकांनी म्हाका आसा तसोच एक्सेप्ट केला अशें म्हाका दिसता. तुमी जर फाल्यां म्हणटात रॉ करचे पेक्षा अशें घुळून कितें सांगलें आनी तें टेम्पररी बरें दिसत पण लाँग टर्म ना. म्हाका आमच्या लोकांचेर विश्वास आसा जें खरें तें सांगलें. कित्याक तुमकां खरेंच सांगता न्ही, 4.5 वर्सांनी हांव म्हज्या मतदारसंघात म्हज्या लोकांक मना पासून काम केलां. म्हणजे असो फूल एनर्जीन आनी स्ट्रेटपणे काम केल्लें आसा, जीव दिलेलो आसा, आवडीन काम केलें, नसान नसान म्हज्या बिचोली आसा अशी जाल्ली आसा. म्हणजे विरोधक जी टिका करता तो कांयच परिणाम तुमचे जाता? कांयच जावचो. विरोधक एक सांगता, विरोधक थोडेच दीस पयलीं पळयात न्ही ते एडमिनिस्ट्रेटिव्ह ब्लॉक आनी कला भवनाचेर टिका केल्ली. बरोबर. आज तेचेर उत्तरां दिलीं. तांच्यांनी कितें म्हटलेलें विरोधकान, तें कला भवन जें आसा तें फर्स्ट फ्लोरार आनी जेन्ना हेंच्यांनी प्लान काडलेलो तें आसलें सेकंड फ्लोरार आसलें. कला भवन तें अशें जावंक ना, कला भवन आनी एडमिनिस्ट्रेटिव्ह मिक्स जातले आवाज. आतां एक सांगा, एक कला भवन आसता तो कितें आवाज भायर वता, इट इज एकॉस्टीक वॉल. उलट हांणी जे कला भवन घातले मदीं घातलेले ते आसा ती बरी बिल्डींग डिमॉलिश करपाची, सरकार तशें करूं शकना. उलट हांच्यांनी जे कला भवनाचो जो वेस्ट ट्रिटमेंट प्लांट घातलेलो तो आमच्या ज्या भावनीक आमचो सगळो कोटेश्वर देव आसा बिचोलचो, आमी ताका देव मानता, ताच्या कडेन घातलेलो. तांचे ते हे चर्चीचे चॅपेल आसले ते हालयल्ले. हांव ही गोश्ट कांय करूंक ना. हांव म्हाका तो हेचो कन्सल्टंट बसोवंक 6 म्हयने लागले. प्लॅनाची कितली भासाभास जाली आनी लोकांक हांव आव्हानय केलें जेन्ना. आनी हें आतां काम जाता आतां लास्ट 1.5 वर्स जाता. आतां सगळी बिल्डींग आतां आरसीसी आतां खंय जागे जाले. म्हणजे हे पळय, हांव सांगची गरज ना, लोकांक खबर आसा कोणाक कितें राजकारण करूं जाय. आनी हे ह्याच विशयाचें न्ही, हो SOP किंवा ही फॉर्मॅट हो सगळ्याच प्रोजेक्टांक तो करता. आनी अशें आतांच न्ही, लास्ट 10 वर्सां हे करीत आसा ऑपोजिशन. सो लोकांनी गॅस केल्ले आसा. थोडे लोक बळी पडटा, कळ्ळें न्ही. हांव सांगता त्या खातीर हांव सांगता लोक बरे आसात, थोडे लोक बळी पडटा. सगळे एका विचाराचे आसूंक शकना न्ही. ओके. तुमचें समाजकारण जालें, आमी राजकारण पळयलें, विरोधक पळयलें. आमी आतां जे उलयतात ह्या उलोवण्यांत जर निवडणूक विशय येवंक ना जाल्यार ती इंटरव्यू जी आसा ही कमी जातली. लोकांक उत्सुकता आसतली की आत्तां फुडें येवपी जे निवडणूक आसा, जी वेंचणूक आसा, त्या वेंचणुकेची जर आमी धरले, ती वेंचणूक तो विशय धरलो जाल्यार आतां येणाऱ्या काळान दिवचले खातीर, दिवचलच्या लोकां खातीर, म्हणजे प्रत्येक घटक आसतलो, युवा, महिला, वयस्क किंवा जे कोण घटक आसतले त्या सगळ्या घटकां खातीर तुमचें विजन कितें आसा? एक आसा, तुमी सगळ्यांनी सांगलेत ह्या 3 घटकां खातीर बरोबर आसा. युवां खातीर जर बरें जाल्यार युवा खातीर सगळ्यान व्हडलें जर कितें लॅकिंग जाता न्ही, आज स्पोर्ट्स फॅसिलिटी बिचोले म्युनिसिपालिटी गांवांनी आसा. आमच्या अडोलपाडी बरो ग्रावंड आसा, मेणकुरे आसा, लाठंबरसा आमी सरकाराक जागा दिला, थंय बरो ग्रावंड जातलो, कळ्ळें. मुळगांव आसा, प्रत्येक कडेन आसा. बिचोले सिटी खातीर एक बरो ग्रावंड जाय. कित्याक आमचो जो युवक आसा, वी नीड टू बिल्ड दॅम इन ऑल वे, तांचो सगळो डेवलपमेंट. सो फिजिकल डेवलपमेंट करता बरो एक ग्रावंड जाय. एक ग्रावंड आसा, थंय कॉम्प्लिकेशन आसा. थंयसर कम्युनिदाचे म्हणजे हें आसा, लिगल केसीस चालू आसा, पजेशन आसा म्युनिसिपालिटी कडेन, केसीस ओरिजिनल ते म्हणटा आपूण कम्युनिदाद 2-3 केसीस चालू आसा. दुसरें अनएम्प्लॉयमेंट हो मेजर इश्यू आसा. अनएम्प्लॉयमेंट सगळीच कडेन आसा, देशभर आसा, गोंयभर आसा. पण
तो कसो आमी टॅकल करतलो. म्हणून जर तुमी अनएम्प्लॉयमेंटाक पळयशात, हांव हें केलां सुरू, जे आमचें स्टाफ सिलेक्शन आसा विच इज सपोज टू बी प्युअरली अनमॅरीड, त्या भुरग्यां खातीर रोज आमी ट्रेनींग दिता बोदी अकॅडमी मार्फत. रोज हांगा क्लासीस चालू आसता. कांयच ना म्हटल्यार ॲट प्रेझंट 400 वयर भुरगे ऑनलायन आनी ऑफलायन मेळून रोज घेता. डिफरंट केन्ना तांकां ते तलाटी सेक्रेटरी तांच्या खातीर, आतां पुलिसाची सेकंड लिस्ट जातली तेन्ना तांकां दितले प्रत्येक, सो दॅट दे गेट जॉब. तिसरें, आमची जी लाठंबारसे इंडस्ट्रियल इस्टेट आसली, जेन्ना आयलो तेन्ना जस्ट इस्टेट आसली, थंय रस्ते व्हडले नासले, रस्ते वायडनींग केले, लायट नसली, लायट केली, जे दिसता, हांव सांगची गरज ना. उदक नसलें, 13 वॉटर प्लांट उदक दिले, 40 प्लॉट अलॉटूय केले. दोगांनी काम सुरू करता अशें दिसलें. आतां ते प्लॉट अलॉट करपाक आमच्यान घेवं येता, हांव खूब फावटी फॉलोअप केला, पण ते कशें आसा, ताका अलॉट करून 3 वर्सां सरकार पळयता, नाच जाल्यार मागीर घेवं येता. आनी सेकंड बिगेस्ट प्रॉब्लम लाठंबारसे इंडस्ट्री कितें जालां, हांव मुख्यमंत्री आसला, आमी ती फूड प्रोसेसींग इंडस्ट्री दवरली. जेन्ना तूं फूड प्रोसेसींग इंडस्ट्री दवरता, तो चॉयस आसता तो खूब कमी. म्हणजे फाल्यां तुका खंयची जर एक कंपनी घालूं जाय, फाल्यां फॅब्रिकेशन घालूं जाय, कंडक्टराचें घालूं जाय, ऑटोमोबायलाचें घालूंक मेळना तुका कंपनी. आतां जर आमी ती ओपन केल्ली सगळ्या हेका, जाल्यार काजाचे आज फटाफट येतले. प्रॉबेबली सरकाराक डिसिजनय घेवचें पडटलें की ना बाबा हेका येयनात आनी येतात ते सुरू करनात. म्हणजे थंय कशी डिस्टिलरी हे बरी जाल्यार ते सुरू करची पडटली. आनी म्हजो रिक्वेस्टय हांवें सरकाराक घातला की सरकार शूड थिंक ऑफ टेकिंग अदर इंडस्ट्रीज इन. हो आसा. तिसरो, आमच्या भुरग्यांक आज कितें आसा, आज ग्रॅज्युएट जाले काय ते खंय जॉबाक वता, एक ऑफिस असिस्टंटाक गेले काय तो जो बॉस आसा किंवा हॉस्पिटॅलिटी इंडस्ट्रीचो कोणी आसा, तो ओके तो शिकला, पण त्याच्या कडेन स्कील नसल्या म्हणजे ताका तो पे लेस करता. आनी सो तो भुरगो आमचो अनहॅप्पी, बॉसूय अनहॅप्पी बिकॉज ही कॅनॉट गीव द बेस्ट. म्हणून हाच्या खातीर आमी एक स्किलिंग इन्स्टिट्यूट सुरू करपाचें केलां. हांव म्हज्या लास्ट हेतून जर तुमी पळयल्यात, हांव म्हटलेलें की आमी नर्सिंग कॉलेज सुरू करतले. पण मागीर जर पळयलें जाल्यार साई कॉलेज जी आसा, नर्सिंग कॉलेज 2015 पासून गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री तेन्ना ते चेअरमॅन आशिल्ले, तांची संकल्पना, आनी हांव वायस चेअरमॅन 2015 पासून. सो तांच्यांनी म्हाका म्हणलें तूं हांगा वायस चेअरमॅन आसा, तुजी जर तुका खंयची भुरगीं रिकमेंड करची दिसली जाल्यार तूं अवश्य कर, वील कन्सिडर. कित्याक त्या कॉलेजीक जे हॉस्पिटल एक लागता, एक मेडिकल, एक पॅरामेडिकल कॉलेज हॉस्पिटल, ते विजन हॉस्पिटल आसा आमचें 100 बेड. सो ते हे जालें, जॉयन जालें. सो त्यामुळे हांगा ती सुरू करूंक जावची ना. सो आय वील सपोर्ट यू. म्हणून आमी स्कील हें केली, स्कील स्कूल आमी लांबगांव सरकाराची शाळा घेतली, रिनोवेट केले. आज आमी कोर्सीस थंय सुरू करता, सगळी तयारी जाल्ली आसा. सो हो अनएम्प्लॉयमेंटाचो जो हे आसा, मीन टायम ह्या भुरग्यांक टायम एंड अगेन तांकां हेल्प करप, स्पोर्ट्साक म्हणा किंवा तांचें फेलिसिटेशन करप किंवा निडाक हेल्प करप रेडी आसा. हांव युथांचेर इतलें कितें उलयता, कित्याक हे जे आमचे यूथ आसा हे आमच्या फुडल्या बिचोलीचे शिल्पकार आसा, गोंयचे शिल्प. सो वी नीड टू रियली कॉन्सन्ट्रेट दॅम, कीपिंग अवे तांकां वायट गोश्टी पासून दूर दवरा. कशें इनवॉल्व करप एकाडेमिक्सांत, कशें बाबा आपल्या करियरान इनवॉल्व करप, हाचेर लक्ष हांव सदांच फोरफोट. म्हणजे हांव सदांच जेन्ना कोणूय भुरगो येयलो ते आय हॅव बीन सपोर्टींग. वेन इट कम्स टू लेडी, आमचें जर सरकार पळयलें अंडर लिडरशीप ऑफ डॉक्टर प्रमोद सावंत, आमचे भारत देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी, जाल्यार लेडीजां खातीर आमी कितलेशेच कोर्सीस आमी केल्ले आसा. म्हणजे कशें आमी EDC लोन करता, तांकां दिता, तांकां आमी स्किलींग दिता. आमचे कितलेशे हाच्या हँडीक्राफ्टा कडल्यान आमी तांकां क्लासीस घेतात तुका, अशें घर बसल्या. प्लस आमची जी शिक्षा विजन संस्था आसा थंय नवरंग करता, कला अस्तुरी करता, स्पोर्ट्स केल्यात आमी. हे सगळे कित्याक? सो आमची जर आज तूं मतदारसंघातली बायलां पळय, म्हणजे पयलीं आसली पण इतली ना, आज ती एक्टीव आसात, आउटस्पोकन आसा, आज ती नाटकांनी पार्टिसिपेट करतात, स्पोर्ट्सांनी बरी एक्टीव आसात. त्यामुळे तांचो व्यू जो पळोवपाचो आसलो भायर तोय बदलला. आज कितलेशीच बायलां घरा कडेन बसून कमयतात. हांव नांवां घेतात, साळान एक बायल आसा ती घर बसून कांयच ना म्हणल्यार 1 लाखा वयर कमयता, बाकीच्या बायलांक हें दिता, जॉब दिता. मिड डे मील आमची कितलीशीं बायलां चलयतात तुका, एम्ब्रॉयडरी हे करतात, स्टिचींग करतात. कित्याक म्हज्या हॉस्पिटलांत खुद्द इतलो स्टाफ आसा, तांकां वर्साक ड्रेस शिवंक जाय, ते ड्रेस सुद्दां शिवंक आमच्याच हांव बायलांक हांगा दिता मतदारसंघांतल्यान. बरोबर. म्हणजे ही गोश्ट हांव कित्याक करता म्हाज्याच कडल्यान सुरू. सो म्हजे पळोवन आनी कोणी तरी करतले तुका. तर तुमच्याच ह्या विजनाचेर हांव हांगासर रावता आनी तुमी जे विजन आतां आमचे कडेन उलयलें, हें विजन तुमचें फुडें सक्सेसफूल जातलें अशी आमी आशा बाळगता. तुमचो हो नेचर
तुमचे हे वागप रॉ वागप तुमचं निर्भीडपणा हीच तुमची खासियत आसा आणि तुम्ही जशें सांगलें की दिवचलची जनता आणि त्याचो मोग ही तुमची एनर्जी आसा एसेट म्हजो आसा एसेट आसा तर हो एसेट असोच तुमच्या वांगडा आसचो आणि अजून दुगविणीत वाडचो तुमचे हे 55वो बर्थडे आसून सुद्दां तुमी एवढे इतले यंग आसात ह्या बर्थडेच्यो प्रायम TV कडसून तुमकां खूब खूब शुभेच्छा आणि तुमच्या इतक्या व्यस्त वेळांसून इल्लोसो टायम आमकां दिलो ह्या खातीर तुमचे खूब खूब धन्यवाद. तर हे आसले दिवचलचे आमदार डॉक्टर चंद्रकांत शेटये ज्यांच्या विजनरी नजरेनसून दिवचलचो विकास कसो घडोवचो हो त्यांनी सांगलो. त्यांची राजकीय कारकीर्द जी 5 वर्सांची आहा ती आमी पळयलेली आसा आणि येणाऱ्या काळान त्यांचे जे विजन आसा तें आमी आयकलेलें आसा. तर अशा प्रकारचे वेगवेगळे कार्यावळी आमी तुमच्या मुखार घेवन येतातले. पळयत रावात तुमी प्रायम TV. हांव विनायक सामंत प्रायम TV खातीर दिवचलचें.